आम्ही आता वसान वास ओल्ड गोवा त्या आमचे गोय साहेब राखता सगळ्या येताना वयताना सदां आमच्या कारगांव दिसाय वाकांटाय करता कित्याक आमच्या जिणा म्हाका कितें केन्ना आजून तें निराशी केलना बरे भाशेन आमकां तेजो होल मेळटा मागता तो जायते बऱ्यापणान तो आमकां भोगता सो आमच्या भुरग्यांक आमी ल्हान आसतना हिंगा घेवन येताली आनी आतां आमी बायक घेवन येतात केन्ना रातची फस्ट टायम रातची रावपा आयला अशें दिसान येवन रावन वयता पूण आमकां जायते तें बऱ्यापण दिलां आनी आमी जेन्ना मागता न्हू तेन्ना जायते तो आमकां पावता